पब्लिक न तू आता तुझा अख्ख्या वास्कोच्या काढले तेव्हा पब्लिक न कसं बोललो हा तुझा किती काटताय 1,97 lakhs आम्ही कम पे केला का जाएगा गांजा नीचे गोंयकारान बंद करून गांजा नीचे म्हाका एकूच सांग तो म्हाका जाता एक काम करे सगळे लमाणे घेवन बसून बंद कर हांव म्हाजो धंदो हांव बंद करता हांव हात कितें मारता तुमकां मारता पडटा हांव कितें मारता लमाणे बसून तुमी घेवन बंद करता हांव बंद करता आनी विका म्हणटा ती सर इतले लोकांक सर इतले लोकांक लुगार आहा आनी 40 लोक लुगार बाजार आमी येता सगळे बाजार 40 लुगार आहा 40 लुगार जावन येताय आमी येता 40 येताय लुगार येताय आनी तेंची काय न्हू तेंची काय न्हू ते आमकां इतल्यान घेवन आमकां 10 भाशेन नुस्तें 10 भाशेन नुस्तें घेवन बसतली जाल्यार तूं एग्रीमेंट करून सायन आमी येता बाजार 40 येताय 10 भाशेन नुस्तें हाडलें न्हू सारकें 10 भाशेन नुस्तें पडटा तूं आपण 19 नुस्तें घेवन वयतलो आनी बसता इतना उदक नुस्तें भायर मारतलो आमी बसताय तो तेंकां डिसिजन घे आमी 40 जाण हाय नुस्तें 40 जाण येताय आमी जाय तशें नुस्तें केलें तुमगे इतलें आमी नुस्तें घेवन बसपाना म्हाका तो हांव बंद करता वड किती चलताय ते बंद कराय सगळे इल्लीगल बरें काढू शकता तुमी काढू शकता सांग या तूं रस्त्यार सगळे काडटाय बाजरा वचून फुटपाथ आखी साफ कराय मुन्सिपालिटी हांव मुन्सिपालिटी हांव कॉन्सिडर होतो आपलो हांव उलयता फुटपाथ साफ कर आखी जाता तुमचे कडेन न्हू बाजार फ्रूट कर आखी फ्रूट साफ कर जाता जायन तुमचे कडेन तुमी आमचे प्रेशर घालता ती प्रेशर घालता म्हाजे प्रेशर हाडटाय 40 वर्सां धंदो बंद करपा लायता म्हाका हांव बंद करपा हांव डायरेक्ट सांगता तो म्हाका भितर म्हाका प्रॉब्लम करना भितर हप्तो मेवना तुम्ही जाणे कोणा हप्तो मेवना सगळे हप्तो मेवता हांव भितर रावता कित्याक म्हाका लागून आवडटा लोकांक लागून दुसरे धंदो बंद करता कोण सगळे धंदो बंद करता म्हाका कोण कित्याक म्हाका लागून आवडटा म्हाजे पोटा लागून आवडटा म्हाजे म्हाजे बायल धंदो आनी धंदो काम केलो आम्ही मेहनत सर मेहनत करतोय आमकां काय प्रॉब्लम ना होलसेलान मार्केटकार आमकां बोबडी घालता म्हणून आमी हांगा येयलेल्या तुमी आमचे कडेन कॉपरेट करा तुमचे कितें सांगला तें तुवें म्हाका 2 वरां दिवपाचें न्हू तें हांव उलयतां तुमी वांगडा आसल्यार तुमी बरें जातलें आमी मेळोन बरें कितें लागता सगळीं आमी वाचोवतात न्हू म्हाका प्रॉब्लम काय ना तूं 2 वरां बंद ना 3 वरां बंद आमकां प्रॉब्लम काय ना पूण तांकां प्रॉब्लम जाल्यार आमकां प्रॉब्लम ती फाल्यां म्हणटा आमी रस्त्यार बसतले आमकां लॉस न्हू तर जायना न्हू मुन्सिपालिटी कितें फायदो तर तुमकां आमी ऑप्शन दिला तुमचे मार्केटान जर तुमची आसा थिंगा सोफो तुमचो आसा बसपाचें आसा जाल्यार तुमी मार्केटान येवन बसा इवन कोणाक तर जागो थिंगा उरलेलो आसा आनी तुमी हांगा चड आसा जाल्यार आतां जागो तुमकां थिंगाय घालता आमी हें सांगता हें मार्केट मुन्सिपालिटीचें आमी तांकां बसपाक दिल्या तांकां कोणाक रायट ना बाय ही बसपाची ती बसपाची ना तर जागो आसा जाल्यार तुमी बसा आनी आमी तांकां सांगल्या पयलीं आमकां तेंच्यानी 300 नांवां दिल्लीं पूण तिंगा 300 लोक ना आनी तांकां सांगला तुमी हाडून दवरूंक शकना आनी हाडून दवरता जाल्यार आमकां दिसाचे 30 रुपया दिवन दिवपाचे तो 30 रुपया दिवपाने तो येतलो आनी तो बसतलो थंय जावपाना आमकां रेव्हेन्यू जाय कित्याक आमकां मागीर थिंगा क्लिनर्स करपाक जाय आमकां मनीस घालपाक जाय मागीर सगळे पयशे रिक्वायरमेंट हें आमी एक तुमचे कडेन पांयां पडटा तुमी आमकां मातसो सपोर्ट करा आमकांय तुमकां सपोर्ट केलो जाय आमी जाय तितलें उलयता तुमकां घेवन उलयता पूण मातशें तुमी मातशें कॉपरेट करा इवन मोदीकूय सांगता प्रॉब्लम कसो आहा आमकां कंप्लेन येयल्यार आमी रिएक्ट करता कळ्ळें न्हू आनी आमकां त्या नुस्तेकारांक आमकां काय प्रॉब्लम काय ना रस्त्यार ते म्हणटा हांगा होलसेल मार्केटूच ना न्हू तेंचो प्रॉब्लम ते हांगा होलसेल मार्केट ना लोडिंग अनलोडिंग करा आनी तुमचे थंय भायर खंय विकपाचें विका हे तेचो रूल ते ती म्हणटा तुमकां जर विकपाक जाय येवन तुमी थिंगा बसा मार्केटान तुमची नांवां आसा जाल्यार आनी थिंगा तुमी विका म्हणटा कितें म्हणटा ती पयलीं पासून न्हू पळय ताका आमी काय सांगूंक शकना आतां 30-40 वर्सांची ती नुस्तेकारां
ती कोणाची नावं आसा ना ती आमकां कशी कळटली आमकां आतां 70 वर्सांनी हा थंय जागो आसा आनी मनीस ना जाल्यार आमी तुका घालता पूण जागो ना जाल्यार आमी तो घालूंक शकना आता मोतीचें कितें तेजें मायेचें नांव थिंगा आमकां मोतीक घालपाक थिंगा रायट आहा नांव आसा जाल्यार आमकां रायट आहा घालपाक पूण तेजें नांव ना आनी ताका मेळना घालपाक ताका आमी घालूंक शकना पूण जागो आसा उरला जागो जाल्यार आमी तुमकां एडजस्ट करपाक आमचे जे फिशर फोक्स आसले नुस्त्या मार्केटान बसता तेंची कंप्लेंट आसली कित्याक बाबा खाऱ्यावाड्यार होलसेल विकता नुस्तें आनी तांकां गिरायक जायना म्हणून आनी एज पर रूल ती म्हणटा हें इनलिगल म्हणून आमी खूब फावटी प्रयत्न केलो आतां गेली कितलींच वर्सां जालीं आमी सांगता आनी हांगा जायना बोळ जाता पूण ती म्हणटा आमचें पोट चलपाक जाय आनी आमकांय खंय तरी धंदो करपाक जाय आमी चोरून काय हाडून हें करना म्हणटा ती म्हणून आमी आतां चिंतला बाबा परत आनी एकदां तेंचे उलोवन घेवन बाबा आमी तांकां इवन आमी तांकां पण सांगलेलें तांकां सकाळचो एक 6 ते 9 मेरेन टायमींग जाता तें दवरा ती रेडी ना जावंक आतां पूण आतां हांगा आमी उबे आसलेले तेन्ना तेंच्यांनी जे हांगा होलसेल विकता तेंच्यांनी सांगलें बाबा आमकां एक सांजचो तरी 1-2 वरां दी म्हणून आमी सांगलां बाबा आमचें काम उलोवपाचें आनी आमी उलयता म्हणटा तेंच्यांनी आयकल्यार बरें आहा पूण तेंचे तर आयकना जाल्यार आमी काय करूंक शकना हांगा जे तुमकां फुटपाथीचेर बसून विकूंक शकना तुमी इवन ती म्हणटा आमी नाल्यार विकतलीच तेचेर मागीर आमी कितें आसा तें आमी पुलिसांकूय आपयला ट्रॅफिकाकूय आपयला आनी एज पर रूल तेंच्यांनी आतां कायदो कितें इनलिगली चलता तेंच्यांनी आपूण हातीन एवरी टायम आमी हांगा येवंक शकना कित्याक आमकां खुबशीं कामां आसा पूण आमी तांकां एक रिक्वेस्ट तांकां पांयां पडल्या आमी बाबा खंय तरी हें बंद जावपाक जाय कित्याक मार्केट आमचें नवें मार्केट सुरू जावपाचें आनी नुस्तेकारांक थंय येवन नुस्तें विकपाक जाय आमकां तांकां रस्त्यार येवन विकपाची नाका म्हणून आमचो प्रयत्न चालू आहा इवन थोड्यांची नांवां थंयसर नुस्तें मार्केटान आसा ती तर थंय बसपाक सोदता तांकां थंय बसोवपाचो आमी प्रयत्न करता पूण इतलेंच सांगता तुमच्या माध्यमांतून खंय तरी हें स्टॉप जावपाक जाय पूण कितें तुमचें आसतलें बरें मेळटा आनी वायट मेळटा तसो प्रश्न ना प्रश्न आसा हांगा इनलिगलिटी हांगा नुस्तें विकता म्हूण तेंचो हें आहा ती म्हणटा कितें आहा तुमी मार्केटान तुमची नांवां आसा थंय बसा आनी थंय तुमी विका नुस्तें आमकां प्रॉब्लम ना तें ताजें नुस्तें बरें नुस्तें तें हांगा हें ना इवन खंय तर डेजिग्नेशन तर गव्हर्मेंट सांगता बाबा हेंकांय खंय रावपाक एक जागो दिवपाक जाय 2-3 किलोमिटर पयस जाल्यार तेवूय आमी प्रयत्न करुया न्यू फीश मार्केटाक आमी आतां पळयतले बाबा कितले जाण थंय येवन बसता म्हणून आनी इवन दो तर थंय जागे आसा पयलींचे आतां कशें आहा पयलींचे थोड्यांचे हेंचोय जागो आसा थंय हे येवन थिंगा नुस्तें विकपाक शकता पूण आमचें कशें आहा आमकां जाय रेव्हेन्यू आनी थंय तर खाली आसा कोण कोणाक थंय आडोवपाक शकना बाबा हो हेचो जागो पूण तो जागो तेचो न्हू तो जागो म्युन्सिपालिटीचो तो मनीस तो दिसाक आमकां 30 रुपया भरता जाल्यार तो जागो खाली हाडल्यार आमकां तो परवा ना पूण तो थंयसर खाली ना आनी पयशेय आमकां मेळना जाल्यार आमी कोणाकूय बसोवपाक शकता हो आमचो रायट आहा म्युन्सिपालिटीचो हें आतां आमकां तांकां तेन्नाय सांगलेलें म्हूण जाता जाल्यार कोण थंय तर दिसता बाबा आपूण थंय येवन बसोन नुस्तें विकपाचो आनी तें खाली आसा जाल्यार आमी ताका बसयतले ते बंद करूंक लायता आमकां फकत सांजची 6 ते 8 दिया आमी सकाळची घेना फकत आमी सांजची दिया तेजे वयर आमी मागना आनी काय आमची बोटी सांजचे येता 6-8 इतले दिया आमकां दोनी वर पुरो सर आमचे नुस्तें येता बोटीचे बीन फ्रेश नुस्तें तेका लागून लोक आमचे कडेन व्हरपाक येतात नुस्तें तर आमकां सकाळीं विकपाक ते आमचे नुस्तें दिया आतां 2 पाटले येयले 4 पाटले ते आमी मडगांव काय घेवन वचोंक जायना पेट्रोलाचे आनी मार्केटाचो ते पयशे थिंगाच हे जाता म्हणून आमी हिंगा विकतात ते नुस्तें आता म्युन्सिपालिटी कित्याक लागून येयल्लें तेच आमकां बंद करपाक येयल्ली हिंगा विकनाका म्हणून